This is my Bible. हो म्हजो पवित्र पुस्तक I believe what it हांव मानता says. जें कितें बरयलां आसा I तातूंत believe it's God's हांव eternal word. मानता हें देवाचें शासनीक I उतर believe I will receive हांव from the मानता Lord की हेच today. उतरांसान हांवें जावं And I'll स्विकारतलें never be हे the उपरांत हांव same. कधीच तशेंच उरचें ना In Jesus' precious जेजूचे name. मलारीक नांवान प्रार्थना करता Amen. आमेन Hallelujah. हालेलुया How are you all? सगळीं कशीं आसात तुमी Praise the Lord. देवाक आर्गा Can our lives be better than yesterday? कालचे परस अदीक आमचें जिवीत अदीक बरें जावंक शकता आयज Hallelujah. हालेलुया If it is not, आनी जरी तर तें you न्हय have to जाल्यार believe, तुवें विश्वास दवरूंक you जाय have to work आनी तुवें वावर करूंक जाय so that it has to be better. आनी अशें करून आयचो दीस अदीक बरें जावचे खातीर Because the Lord is coming. कित्याक दुनियाचें येणें लागीं आसा Hallelujah. हालेलुया Today, most Christians don't realize the gravity of you being chosen by God. आयज जास्त क्रिस्तांव तांकां खोलायन तांकां ती सोजमणी मेवना की देवान तांकां वेंचून काडला Hallelujah. हालेलुया And that you have to avail yourself that God can use your life. आनी तुवें देवाक आपलें जिवीत तुवें समर्पण करूंक जाय की देवान तुजो उपयोग करूंक जातलें म्हूण Hallelujah. हालेलुया Praise you, देवाक Jesus. आर्गा Last Sunday I spoke on reverence to God. गेल्या आयतारा दिसा हांवें देवाक आदर दिवप ह्या विशीं हांवें शिकोवन दिलें How much do we have reverence to God? कितके देवा खातीर आमचें आदर आसा Hallelujah. हालेलुया We'll find that your mind is being bulldozed with so much of the things that have happened in your life that you are not able to have that communication or that reverence to God because of your situation. तुमी पळयलें की तुमच्या मनाचेर इतके संवसाराचे वस्तू आनी संवसाराची परिस्थिती ते मनाचेर विस्फोट जाल्ले आसा की अशें करून तूं तुमचें लक्ष देवाच्या वस्तूचेर घालूंक जायना Every time mind can deviate to who is right and who is wrong. आनी दोर पाटी मन हे वाटेन त्या वाटेन ओडून वेता की कोण सारको आसा कोण सारको ना And we keep seeing mistakes in आनी everything. चुकी सोर वस्तूंनी आमकां दिसून येता But your reverence to God will make you communicate with God. पूण देवाक तूं आदर दिता तातून तूं देवाच्या संबंदीन रावता Hallelujah. हालेलुया And then you have His presence, आनी त्या His उपरांत heart, देवाची His उपस्थिती देवाचे understanding काळीज देवाची in your life. सोसमिकाय तुझ्या जिवितान उतरता Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजू खारगा Life is a battle. जिवीत जावन आसा एक झूज We are all on the winning side. पूण आमी सगळे जोयताचे वरदान आसा But if we don't see the victory, पूण जरी तर ती जोयत आमकां दिसून येयना that means you are stuck somewhere. तर हे दाखयता की तूं खंयचो तरी शिरकोन Either you आसा are not allowing God to help you, या तूं देवाक परवानगी दिना तुका आदार दिवंक or there is something in your mind which has kept you there ओ only. तुजे मनान कितें तरी रिगलेलें आसा जेका लागून तूं थंयसरूच शिरकोन उरला You have to fight it. पूण ताजेर तुवें झूज मांडूंक जाय Hallelujah. हालेलुया Because Jesus is the author and कित्याक finisher जेजू of your जावन faith. आसा तुज्या भावार्थाचो सुरवात आनी अंत Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजू खारगा The more you can humble to accept that we need God more than anything all our lives. जितके तूं खालती जाता स्विकारूंक की तुका देवाची गरज आमकां देवाची गरज आमचे जिविताचे हावकभर आमकां देवाची गरज The more you will rise up in your life. तितके तुजे जिवितान तूं उप्रासतलो Hallelujah. हालेलुया Sometimes the situations that happen in our lives केन्ना केन्ना जे परिस्थिती आमचे जिवितान घडटा can either slow us down from reaching to crossing the river Jordan, ते आमकां or फक्त crossing the Red Sea, or crossing तांबडो our दर्या situation. ओ जॉर्डनाचो न्हंयो पार करूंक आमकां शिरकोन दवरता आडायता सोकास करून उडयता परिस्थिती पार करूंक आमकां आडायता So you have to check what is तर happening. तुवें तपासणी करूंक जाय कितें घडटा पळय तें Praise you, Jesus. जेजू खारगा Hallelujah. हालेलुया I've noticed many people, when they revere something, they are blessed. एक म्हाका लक्षान आयिल्लें आसा की जेन्ना लोक ती कितें कसले तरी वस्ताक ती आदर दिता जाल्यार ती आशिर्वादीक जाता Like I'm speaking God's word to you, की अशें की हांव देवाचें उतर तुका तुजे कडेन उलयतां but your mind is not really ready to receive of what I am saying. पूण तें जें कितें हांव प्रचार करता तुजें मन तयार ना स्विकारूंक Because
during the week or whatever is in your mind is also what you are coming over here. कित्याक सुमानभर तुजे जिवितान कितें घडलां तें तुजे मनांनी रिगलेलें आसा आनी तें घेवन तूं हांगासर येता. Hallelujah. हालेलुया. That's why it's very important. ह्याच पासत एकदम You have come here महत्वाचें. because God has chosen you. तूं हांगासर हाजीर आसा कित्याक देवान तुका वेंचून काडला म्हूण. And God has a plan for you. आनीक तुज्या खातीर देवाचो एक हेतू आसा. And it is for you to prosper. आनीक ते येवजून तुजे प्रगती खातीर जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गा. So what God wants you to prosper, तो देवाची इच्छा तुज्या खातीर कित्यान तुजी प्रगती जावंक जाय ती. it's your soul that has to prosper. तुजो आत्माची प्रगती जावंक जाय. Your understanding about God has to prosper. देवाची सोजमिकाय जे तुका आसा तातून तुजी प्रगती जावंक जाय. You as a person, what you are, should prosper. जो तूं कोण व्यक्तित्व आसा पळय तातून तुजे प्रगती जावंक जाय. Then all these things, whatever the world you want, it will come to you. आनी त्या उपरांत संवसाराचे तुका कितें आशा आसा वा तुजे कितें वंडावणी आसा ते तुका आपुणूच मेळटले. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Hallelujah. हालेलुया. John 14:6, what it says? जोआंचे पुस्तक 14 वर्स 6 वडी आमकां कितें सांगता. Can somebody read? Jesus said, I am the way, the life, the truth. No one comes to the Father except through me. जेजून ताका अशें साप दिली वाट सोट आनी जिवीत हांवूच कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. God Himself, आनी जेजू जावन आसा the Word of God, देवाचें उतर तो जावन आसा the eternal Word. आनी सासनीक उतर जेजू It जावन spoke आसा to you. आनी तुजे कडेन ताणें What it उलयलां said. आनी कितें तें उतर तुका सांगता. I am the हांव way. वाट सोत आनी जिवीत. Hallelujah. हालेलुया. Life that no one comes to the. आनी कोणूच बापाशी Father. वचना बगर जेजू वरवीं. So, how much do you respect verse that to go to the Father, to go to God, you are the only one who is chosen to follow this path. There is no other way. याका कितके तूं मान दिता की बापाशी वसोंक देवान तुका वेंचून काडलेली आसा आनीक दुसरी वाट कशें तुवें वाटेचेर तुवें चलोन बापाशी वसोंक जाय ते दुसरें आनीक वाट ना. Is it written like that? अशें बरयल्लें आसा. If tomorrow somebody says that it is not this, there are different ways and even they are good people and good works and they are doing better and doing this, that, will them give a place what you have? फाल्यां जरी तर कोण तुका सांगीत की खूब वाट्यो आसा देवाशी पावंक आनीक हे भाशेन आसा आनीक जेजू शिवाय दुसरें कितें आसा जाल्यार जे कितें तुजे कडेन आसा तांचे कडेन तें आसतलें. Will they have it? तांचे कडेन आसतलें. Only the word what you know, ओ फक्त that जे you will have it. देवाचे उतराची म्हायती जे तुका आसा त्या म्हायतीन सान तुका आसा की तुका म्हायती आसा की तुजेच कडेन तें आसतलें म्हूण. Who has it? कोणा कडेन आसा. The one who believes this, the one who walks this way. जो You have कोण not just विश्वास chosen, you are दवरता chosen आनी ह्या वाटेर तो to be with the चलता. Father. बेश्टेच तुका वेंचून काडूंक ना पूण तुका वेंचून काडलेलें आसा बापा सोबे आसूंक. How much do you fear this? How much do you wait and rever this scripture that you are the only one who is chosen to go to the Father, to go to heaven? तो ह्या शास्त्राक तूं कितके आदर दिता कितके देव भिरांतीन तूं रावता ह्या शास्त्राक की देवान तुका वेंचून काडलेलें आसा बापा सांगाता रावंक जेजू क्रिस्ता वरवीं. How much is your reverence to God? तो When you तुजे read this, that आदर means कितके the आसा hope that you देवा have खातीर in जेन्ना Him. हे शास्त्र तूं How much are you distributing, वाचता. giving the hope to somebody else? आनी हे आदरान तूं हेरांक तूं ती आशा तूं बांटून दिता. Hallelujah. हालेलुया. You will find that most of you are not doing it. आनीक तुमी पळयतले की जास्त जाण तुमी हे भाशेन वागिनात. Hallelujah. हालेलुया. Because the fear of God, कित्याक देव भिरांत the reverence to God, देवाक आदर you might be not having it. गोडे तुजे कडेन तें ना. Hallelujah. हालेलुया. When you have this, जेन्ना this is आदर the scriptures that मान you are the देवा only खातीर, one. देवाच्या उतरा खातीर आसा की तूं तो एकटोच जावन आसा. Hallelujah. Hallelujah. You are chosen by God देवान तुका वेंचून काडलेलो आसा to follow this path. ह्या वाटेर चलो And He is the truth. आनी तो जावन आसा सत He is the only truth. आनी तो जावन एकटोच सत. He never said, I am one of the ways. He says, I am the way. I am the life. ताणें म्हणूंक ना Today, की how much are you हांव- taking this inside your life to live that life? ताणें म्हणूंक ना की हांव एक वाट पूण ताणें म्हटलें हांव ती वाट.
तर आयज ती वाट तुवें त्या वाटेर चलोन त्या भाशेन जिवीत जेवंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. How much are you focused on your life that God chose you? तुजे जिविताचेर कितके तुवें लक्ष दवरलेलें आसा की ते तुजे लक्षान आसा की देवान तुका वेंचून काडला. That you are the one basically you're bulldozing anything that happens around you. You keep it aside and you say, yes, I am following this path to you, की Jesus. तूं तो व्यक्ती जावन आसा की तुजे सोरभोंवती कितेंय घडल्यार तें तूं कुशीन दवरता पूण तूं कबूल करता की हे वाटेर हांव चलतां, हांव जेजूचो पाट लावदार. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. If I look at you, I find that there's so much in your mind. तुजेर हांव नदर घालीत जाल्यार अशें म्हाका दिसून येता की कितके जास्त वस्तू तुजे मनान When I आसा. read the Bible, जेन्ना hallelujah. पवित्र शास्त्र When I was touched, this scripture देवान told me, म्हाका हात लायलो उपरांत though I was a Christian, पवित्र शास्त्र वाचले आनी This हांव word एक came to क्रिस्तांव life. जावन सुद्दां हे शास्त्र जीवित जालें म्हाजे जिवितांत. and I found that जीवन urgency जालें to म्हाजे tell it to जिवितांत. others that Jesus is the only way. आनी त्या The only way, the only name that can give you salvation. त्या शास्त्रान म्हाका प्रेरणा दिल्या की हेरांक वचोन सांगोंक गोवाय दिवंक की जेजू जावन आसा एकटोच वाट आनी ती वाट जावन आसा तारणाची. Hallelujah. हालेलुया. But you see the world system, it is पूण taking us away संवसाराची from पद्दत तुमी पळयात. this understanding. ही सोजमिकायेंसान संवसार आमकां कुशीन काडटा. Hallelujah. हालेलुया. We today stand here because someone must have prayed for us. हांगासर आमी उबी आसात कित्याक कोणेन तरी आमच्या खातीर प्रार्थना केल्ली आसा म्हूण. Today you are sitting here because it is somebody's prayer that is gone to heaven, आयज तूं that God हांगासर chose you. बसलेलो आसा कित्याक कोणेन तरी तुज्या खातीर मागणें केल्लें आसा आनी तें मागणें स्वर्गार पावलें आनी देवान तुका वेंचून काडलो. Hallelujah. Hallelujah. So there are so many around, hallelujah, तर who सोरभोंवती still कितलीं जाणां deserve to आसात. know. They want, are we praying for them? तांकां फावो आसा जे देवाची म्हायती मेळोवंक पूण तांचे खातीर आमी प्रार्थना करता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. You have to. तुवें We तें have करूंकूच to give जाय. this hope to someone ही else. आशा हेरांक How आमी much do दिवंक you जाय. rever the scripture? Hallelujah. हे That शास्त्राची Jesus शास्त्राक is the तूं only way. हे शास्त्राक तूं कितके आदर दिता की जेजू जावन आसा एकूच वाट. You might see the world systems there. You'll find that they are so rich, they are doing so well, and your mind could be attracted that side, and you might feel that they are better off. आनी संवसाराचे भायर संवसाराची पद्दत पळोवन तुका दिसून येता एकदमूच ते आकर्शीत आसा ती एकदमूच खूब तांचे प्रगती जाता श्रीमंत आसा आनी तुका अशें आशा एक येता की अदीक बरें की तूं त्या भाशेन जावचो म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. In fact, the whole world, it is celebrating so म्हणल्यार many things. संवसार खूब वस्तूची परबी करतात. How much are you celebrating yourself with पूण His तूं word? कितके आपले आपूण आनी देवाचे उतरां सांगात आनी तुमी आसात ताजी परबी तुमी मनवतात. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. How much many times when we pray also we'll find that you are still on the phone on something. आनी कितके पाटी जेन्ना आमी मागणें करतात तेन्ना कोणाचे कॉल येत जाल्यार आमी ते कॉल घेतात आनी मागणें आमी बंद दवरता. But salvation is there only in the name of पूण Jesus. थारण आसा फक्त जेजूच्या नांवान भितर. Bible says under heaven there is only one name by which we can be saved. पवित्र शास्त्र आमकां कळयता की मरबा खाला एकूच नांव आसा जे नांवान आमकां थारण मेळटा. Today when you pray and you say in the name of Jesus, आयज जेन्ना तूं is there प्रार्थना fear in you करता when आनी you just even take that तूं name? घोशणा करता की जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं जेन्ना नांव घेता जेजू क्रिस्ताचें तेन्ना तुका एक भिरांत आसा. Hallelujah. हालेलुया. That you are so fearful about when you take that name. की जेजूचें नांव तूं देव Jesus, भिरांतीन घेता. it has the authority, it has that name. ती भिरांत तुका आसा की जेजूच्या It नांवान has that अधिकार power आसा when आनी you say सामर्थ आसा in the name of जेन्ना तूं Jesus. जेजूच्या नांवान तूं घोशणा करता तेन्ना. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारका. Do you carry that as you live your life? आनी ते गोष्टीचे तूं वाहक जावन आसा जशें तुजे जिवितान तूं जियेता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारका. What is reverence? तर आदर कितें जावन आसा. It is a deep respect inside आदर of you. जावन आसा खोलायेनसान देवा खातीर एक मान आनी रेस्पेक्ट. Hallelujah. हालेलुया. When you take the word, when you speak the word, when you tell about Jesus, जेन्ना देवाचें उतर When तूं you घेता witness, उलयता साक्षी दिता हेरां तूं देवा बद्दल सांगता त्या उतरांसान. hallelujah. हालेलुया. And whenever you speak,
there is an awe inside of you. आनी जेन्ना तूं उलयता तुजे भितर एक उत्साहवंताचो अनुभव देंवता There's something that happens to you when you speak about the आनी Lord. कितें तरी तुका घडटा जेन्ना दुनिया बद्दल तूं उलयता. Hallelujah. हालेलुया, Praise the Lord. देवाक हारगा. And it is that respect, inner respect that will give an outward what do you call manifestation, that how you believe your Lord. आनी कितके खोलायनसान भितरसान तुजे आदर आनी मान आसा ते भायरसान ते दिसून येता गोवाय जाता भायल्या रुपान तुज्या. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. We rever our God. तर आमी देवाक आदर दिता, आमच्या देवाक आमी आदर दिता. Hallelujah. हालेलुया. What is reverence? आनी आदर दिवप कितें? For us, reverence means we revere God and His statutes, His laws, whatever He has तर teaching आमकां us to do, that देवा- is everything for us. आमकां देवाक आदर दिवप म्हणजे आमी ताजे नांवाक आनी ताजे कायदे आनी नेम कायद्याक आमी आदर दिता की तो आमच्या खातीर सगळेंच जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Psalm 89 verse 7. भक्तांचे सोबेंत भिरांकूळ देंवतो आपणा भोंवतणी आसलोल्या सोमेस्तांक थर आनी भंयखोर. Hallelujah. हालेलुया. God is greatly to be feared. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. हालेलुया. How you fear God when you yourself carry Him, that your body is the temple of this God that you believe. तूं जावन आसा देवाचो मंदिर आनी वाहक देवाच्या हाजीरपणाचे. Unless you don't revere even of what you are, जे that मेरेन तूं you have the Lord आपूण inside of कोण you. पळय तूं आनी दुनिया तुजे भितर वस्ती करता ताजे तुजे भितर आदर ना जाल्यार. Hallelujah. हालेलुया. Today you are a privileged person. आयज तुका खेरीच मान आसा. Hallelujah. हालेलुया. Today you might be lost because you are going through आयज something. घडीत तूं शेणलेलो आसा कित्याक कांयच परिस्थितींसान तूं You've पासार gone through जाता. some tough ओ situation. कसले You're going हागोट through a hard time. परिस्थितींसान तूं पासार जाल्लो आसा ओ तूं पासार जाता. But the promise of God, what पूण is yours, is देवाची still yours. पासावणी जे तुजे खातीर आसा ते आजुनूय तुजेच खातीर जावन आसा. And you have to revere. You have to आनी revere that He तुवें lives in आदर you. दिवंक जाय की तुजे भितर तो वस्ती करता म्हूण. That's why Paul says, it's no longer I that live, it's Christ who lives in आनी me. ह्याच पासत पावलो Today, how आमकां much are सांगता you- की हांव आतां हे फुडें हांव जियेना पूण क्रिस्त म्हाजे भितर आसा तो You're जियेता. allowing God to dwell and manifest your life. तो तूं परवानगी दिता देवाक वस्ती करूंक आनी तुजे It's to do with your जिवितान relationship with Jesus. तुजे जिवितान प्रदर्शन जावं. Hallelujah. हालेलुया. हे सगळे तुजे संबंध देवा सांगाता हे गोवाय जावन आसा. Those who believe in the Lord, फक्त Jesus जे Christ, दुनिया जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरतात तांकांच They ही are बासावणी privileged. फावो जाता. तांकां खेरीच मान they are the most blessed on this earth, face of this आसा आनी earth. सगळ्याकीन हे पृथ्वीर आसा सगळ्याकीन आशिर्वादीक ती जावन आसा That Christ's body was crucified. की जेजू क्रिस्ताचे कूड खिसार खिलायल्ले म्हण That sin was paid for the price of your sin, आनी so तुज्या पातका that खातीर your फारीक body कोण can become खुरसार the जाले temple of आनी the अशें living God. करून तुजी कूड जिवे देवाचे मंदिर जावंक पावतले म्हण. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Lord. देवाक आर्गा. How much do you revere and respect that you got, that when you live today, I have to be very तो careful कितके मान how I आनी live my आदर life. तो दिता What do की I talk? How do I live? एकदमच तूं सांबाळून रावंक जाय, I am very चतुरायेन careful रावंक जाय. every कशे word that I परी तूं speak. तुजें जिवीत जियेता, कशे परी तूं उलयता, कशे परी तूं वागता. I'm careful what I hear, हांव what I सांबाळून see, what रावता, I कितें talk, आयकता, कितें हांव उलयता, कितें हांव पळयता. because He is living in me. कित्याक म्हाजे भितर तो जियेता म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. When He lives in you, you become the light. जेन्ना तुजे भितर तो वस्ती करता ते तूं उजवाड जावंक पावता. Hallelujah. All of you read the scripture. भक्तांचे सोबेन भिरांकूळ देंवतो आपणा भोंवतणी आसलोल्या सोमेस्तांक थर आनी भंयखोर. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गा. We are come in the assembly. Are we fearing Him? आमी भक्तांचे सोबेन आमी आयिल्ले आसा पूण आमी देव भिरांतीन आयिल्ले आसा. It's not that fear you get frightened about someone. आनी ही देव भिरांत न्हय की ती भिरांत जे आमी हेरांची दवरतात खंयच्या व्यक्तीची भिरांत आमकां आसा. Hallelujah. तसली भिरांत न्हय ती. It's the fear that He is God. पूण ती भिरांत जावन आसा की तो देव म्हूण ती He is भिरांत. the only way. He has chosen you. आनी तो एकटोच You have come वाट here. आनी ताणें तुका Hallelujah. विचून काडला आनी तो हांगासर हाजीर आसा. Praise the Lord. देवाक आर्गा.
your only understanding to come to this place is to fear your God. आनी तुजी एकूच सोजमी काय आसा ह्या जाग्यार हाजीर जावं की तुजे देवाची भिरांत दवरच्या खातीर. You fear His word, you fear ताजे His उतराची name. भिरांत दवरता, ताजे नांवाची तूं rever, भिरांत respect, दवरता, ताजे honor. नांवाक तूं मान आदर आनी मान आनी रेस्पेक्ट तूं दिता. Which allows your life to be sanctified, your life to be holy. आनी ही परवानगी दिता तुजे जिवीत पवित्र जावं. That you love Him more than anyone in this earth. की पृथ्वीर आसा सर्व व्यक्ती प्रास ताजो तूं अदीक मोग That करता. everything that you have, आनी की सर्व वस्तू तुजे कडेन जे आसा first is my God. तातून सर्व वस्तून पयलो जागो देवाक पावता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. जेजूक हारगा. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. In the tradition of the Jews, आनी जुदेवाच्या संस्कृतीन hallelujah, हालेलुया for them reverence, they used to prostrate, used to fall flat on the ground. तांकां देवाक हादर दिवप म्हणजे जमनीर ती सोर पडटाली. Hallelujah. हालेलुया. In reverence to their God. आपले देवाक हादर दिवन. And you should do that. आनी हे आमी करची गरज आसा. Just in reverence to Him, that आनी God, I am देवाक आदर nothing, you are दिवन everything to आमी me. कांयच न्ही आनी तुज्या खातीर देव सगळोच जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. How many are blessed to hear what I am कितकी speaking? जाणां आशिर्वादीक जाल्ले आसा हे आयकून हांव Hallelujah. कितें प्रचार करता तातून That when you come here, की जेन्ना तुमी hallelujah, हांगासर येतात you have to have fear. तुजी एक देव बऱ्यांत आसूंक जाय. My तुजे God भितर. is everything. His की word is everything. तुजो देव म्हजो देव सगळेच म्हज्या खातीर जावन आसा आनी ताजे उतर म्हाज्या खातीर सगळेच जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Today you'll find so many of us आयज have तुमी gone पळयतले so much की away from God. कितकी जाणां आमी देवा कडसून कट सोरलेली आसा. But His love पूण is still ताजो there. मोग तरी पूण His mercy is still there. ताजे मोग आनी ताजी काकलूत अजून पासून आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Hebrews 12:28. Hallelujah. Therefore, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, let us be thankful. So worship God acceptable with reverence and awe. आमकां कांपूंक जायना तसले राज दिल्ले आसा देखून दिनवाशी जावया आनी अदरान आनी भक्तेन देवाक मानता ते भाशेन ताका बुजोया. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. We are receiving a kingdom एक राज आमी स्वीकारता that cannot be shaken. ती राज कांपूंक जायना. How much are you living in that kingdom which cannot be shaken? कितके How आमी much त्या is your राजान faith आमी living? जियेता जे राज कांपूंक शकना That I will not be shaken no matter what. आनी त्या I भाशेन will तूं जे stand in the name of जिवीत Jesus. तूं जियेता की कसले कितें जावं दी हांव कामचो ना आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उबो रावतलो. If you don't live that life, you are not living in the जरी kingdom. तो ते जिवीत तुजे जिवीत ह्या भाशेन तूं जियेना जाल्यार तूं देवाच्या राजान जियेना. Hallelujah. हालेलुया. You could be one place, one person somewhere, तूं alone. एकटोच व्यक्ती एकसुरोच आसूंक शकता But खंयचे you are still जाग्यार. in the kingdom that cannot be shaken. तरी पूण तूं त्या राजान देवाच्या राजान आसा जे राज कांपोंक हालोंक जायना. So wherever you stand, तो you जिसोरी तूं stand उबे thankful आसा to the Lord. तूं एक उपकारी काळजान दिनवासनी काळजान तूं उबे रावता You are in reverence to your mighty God. आनी तुज्या सोरपोट दारा देवाक तूं आदरान तूं रावता And I will stand आनी तूं उबो रावता for the name of the Lord, for the name देवाच्या of नांवा Jesus. खातीर जेजू Because क्रिस्ताच्या नांवा I am in a खातीर kingdom हांव that उबो cannot रावता be कित्याक हांव shaken. एके राजान उबो रावता जे राज हा कांपोंक हालोंक जायना. Today, many of you, hallelujah, are I- not standing in the kingdom खूब the way जाणां the kingdom तुमी is. देवाच्या राजान उबे आसात ते भाशेन तुमी उबे नात. That's why the kingdom of the world shakes you with different things. त्या भाशेन तुमी देवाच्या राजान उबे नात की ते कांपोंक हालोंक जायना आनी ह्याच पासत जे भायले राज आसा तुमकां हालयता आनी कांपयता The word of God is not risen inside of आनी you. तुमचे भितर देवाचे उतर उपरा आसूंक ना. That's why for the smaller things you get emotional, you get आनी hurt, ह्याच you go पासत ल्हान down, ल्हान वस्तू you खातीर talk तुका any दुख rubbish, भोगता आनी तूं भावनादीक तरेन तू चलता you have the आनी wrong तू company, नाका the जाल्ले wrong वस्तू friends, the तू wrong उलयता things. आनी चुकीचे सांगात तुजे आसा तू चुकीचे मित्र तू धरता. You need to come out of these things. ह्या वस्तूंसान भायर सरची गरज आसा Because you are in the kingdom की तू that कित्याक तू एक cannot राजान be आसा shaken. जे राज हालोंक शकना कांपोंक शकना. Hallelujah.
हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. So God has chosen you. सो देवान It's the तुका only वेंचून way. काडला आनी ती एकूच वाट जावन आसा. You reverence, respect the God that's in you. तुवें देवाक मान आनी आदर दिवंक जाय त्या खातीर की देव तुजे भितर वस्ती करता. Many a times. सबार पाटी. Hallelujah. हालेलुया. Because of how the enemy is doing things around. कित्याक दुस्मान आमच्या सरभोंवती कशें वावर करता त्या खातीर We feel, oh, he is strong. आमकां दिसता की तो बलवंत आसा म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. He is not strong. पूण तो बलवंत न्हय. We have made him strong because we आमी have not ताका risen in the बलवंत केल्ले kingdom. आसा कित्याक देवाच्या राजान आमी उपरासूंक ना म्हूण. We are giving them more authority because we've not taken our आमी authority. तांकां अधिकार आमी फावो करता कित्याक आमी आमचो अधिकार आमी घेवन आमी उबे रावंक ना म्हूण. It's time that you understand. आतां वेळ आयला की ही सोजमीकाय तुवें घेवंक जाय. Say, I'm in the kingdom that आणि cannot तुवें- be shaken. तुवें कबूल करूंक जाय की हांव एके राजान उबें आसा जे राज हालोवंक कांपोवंक जायना. And once you say it, live it. आनी एक तूं कबूल करता ते उपरांत तुवें ती जिवीत तुवें जिवंक जाय. See, there are many things Satan will snatch from you. आनी हे पळय की सोबार वस्तू आसा जे देव आसा तुजे जिवितांसान काडून He will take you काडटलो. from the presence. देवाच्या हाजेरपणांसान तुका काडटलो. He will take you away from the commitment to the Lord. आनी देवाक तुजे झापसाली आसा तातून तुका कुशीन काडटलो. He will take your wealth. तुजी गिरेस्काय आसा He तातून will तो rob your कुशीन काडटलो. blessings. तुजे आशिर्वाद तो चोरतलो. He'll put fear and doubt in you. तुजे भितर तो भिरांत आनी दुबाव रिगयतलो. Or your mind can be down. तुजे मन निराश जावंक शकता. Hallelujah. हालेलुया. But you need to stand and say, पूण गरज आसा की त्या परिस्थितीन तुवें उबें I रावचें belong to Jesus. की हांव जेजूचो जावन आसा Jesus died on the cross for me. आनी म्हाज्या खातीर जेजू क्रुसार मेलो. It is no longer I that live, but आणि it's Christ who lives in हे me. फुडें हांव न्हय पूण म्हाजे भितर जेजू वस्ती करता तोच जेजू And जियेता. I stand strong. आनी ह्या सोजमिकायेन हांव बलवंत उबो रावता. Strong. बलवंत उबो रावता. Strong. बलवंत उबो I रावता. cannot be shaken. म्हाका कधीच हालोवंक शकना. There might be people around me म्हाज्या सरभोंवती लोक हांसोंक शकता. who are not really living their life according to the word of जी God. खरे परी देवाच्या उतरा प्रमाण ती आपले जिवीत जियेना. It doesn't matter. पूण म्हाका ते कांय परवा न्हय. I will live. हांव माझे जिवीत त्या The way भाशेन God has जियेतलो. called me. जशें देवान म्हाका आपयल्लो I will rise up त्या प्रमाण हांव उपरा आसतलो. in faith, भावार्थान, in understanding, सोजमिकायेन in wisdom. आनी सानवायन. Many times we just blame people. सोबार पाटी आमी फक्त लोकांक दोश दिता. That is wrong. ते चुकीचे जावन आसा. When God called you, died for जेन्ना you. देवान तुका आपयलो तेन्ना He देवान chose तुज्या you, खातीर that one person. You were chosen by Jesus. देवान तुज्या खातीर आपले जिवाचे बलिदान दिलो. तुज्या खातीर दिलो. तुज्या And you are खातीर not दिलो. alone. आनी देवान तुका विचून काडला आनी तूं एकसरो न्हय. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक हारगा. So the kingdom that I cannot be shaken. तो जे राजान हांव उबें आसा ते राज हालोवंक कांपोवंक शकना म्हूण हांवूय कांपोवंक शकना. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. जेजू हारगा. Hallelujah. हालेलुया. It might seem these are all giants all around आनी us, अशें तुका trying to control us. अशें तुका दिसून येतलें की सरभोंवती तुजे ते खोडेगांठ उबे आसात आनी ते आमकां ताब्यान घेवंक सोदता आनी आमकां हालोवंक सोदता. And slightly somebody throws something on आनी you. मातशें You're तरी all कोण तुजेर कितें talking उलयत so much जाल्यार extra instead of just being silent and तेन्ना just knowing तूं who you are. त्या गोष्टी विशीं तूं इतके तूं जास्त उलयता जेन्ना तुवें उगो रावंक जाय आनी शांत रावंक जाय. So don't look at somebody, look at your own self. तर कोणाचेर तुवें लक्ष दवरचें न्हय पण आपल्याचेरूच लक्ष दवरूंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. How much are you grown in the things of the kingdom of तर God? कितके तूं देवाचे राजाचे वस्तुनी तूं वाडलोलें आसा. Hallelujah. हालेलुया. Your ministry never depends that you did miracles long time before. तो तुजी सेवा देवाच्या राजान तुवें केल्लें आसा तें आदी तुवें केल्लें आसा ताजें तें थारलेलें ना. Your ministry never depends that you went and told many people about Jesus. तुजी सेवा आदी तुवें कितके लोकांक वचोन तुवें देवा बद्दल साक्षी दिल्लें आसा ताजें थारलेलें ना. Your ministry is what you are today, पूण the तुजी life of सेवा Jesus. That is the light that is shining in you. पूण आयज तूं कितें आसा आनी तूं कितें आसा देवाच्या राजान आनी तुजे भितर जे देवाचे उजवाड आसा ते कशे परी फांकारता
ती जावन आसा तुजी सेवा I cannot take आयच्या credit for दिसाक. whatever work I have done. तो आदी तुवें कितें केलें आसा ते ताजे तुवें बडाय करूंक जायना. It is how much you are growing now is पूण the most important thing. आतां ह्या वेळान ह्या काळान आतां आयच्या दिसा तूं कितकें वाडटा आनी तूं कितकें फुडें सरता तुजी सेवा ताजेर थारलेलें आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. So it's so important to understand that. एकदमच महत्वाचें हेजे सोजमीकाय घेवं. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. How much do we, hallelujah, today, even like I would say hallelujah, read 1 Timothy chapter 2 verse 9. Hallelujah. I also want the women to dress modestly with decency, propriety, adorning themselves not with elaborate hairstyles or gold or pearls or expensive clothes. तशेंच बायलांनी तांकां सोबता ते भाशेन मर्यादीन आनी मानसुगेन न्हेसोन येवचें. मुद्याळे केंस करचे न्हय, भांगार श्रृंगार, माणकां मोतयां आनी उंच मोलांची वस्त्रां घालून येवचें न्हय. Hallelujah. हालेलुया. Modestly dressing. तर मर्यादीन न्हेसोंक जाय. So your dress code, it's only for church that you should be, or you always should be dressed like तर that? मर्यादीन न्हेसप म्हणजे फक्त जेन्ना तूं सभेन येता ओ सदांच तुजी जिविताचें प्रमाण मर्यादीन न्हेसप जावन जाय. Hallelujah. हालेलुया. I see many times हांव people, सबार फाटी लोकांक पळयता. for church, they will try to put on some clothes, but outside they are somebody else. सोबेन ती मर्यादीन न्हेसतात पूण भायर ती कांयचे कांय न्हेसतात. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. Today we need to understand what is happening. आयज गरज आसा की कितें घडटा पळय ताजे सोजमीकाय घेवं. Hallelujah. हालेलुया. What is the dress code outside? आनी भायर कितें न्हेसपाची मर्याद Are जावन those आसा. things attracting you? ती भायर संवसारान न्हेसपाची न्हेसोनाची मर्याद आसा ते तुका आकर्शीत जाता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. See, when you consider that your body is a temple of the living हे God. पळय जेन्ना तूं लक्षान आसा की तुजी कूड जावन आसा देवाचें मंदिर. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Matthew chapter 21. One onward. Hallelujah. As they approached Jerusalem, came to Bethphage on the Mount of Olives, Jesus sent two disciples, saying to them, "Go to the village at once. Hallelujah. You find tithe there, which is called, untie them and bring them to me. If anyone says anything, says, the Lord needs it, and he will send them right." This took place to fulfill what was spoken through the prophet. "Say to the daughter Zion, see, your king comes to you, gentle, riding on a donkey, on a colt, the fall of a donkey." The disciples went, and as Jesus instructed them, they brought the donkey and the colt and placed their cloaks on them as Jesus to sit down. Very large crowd spread their cloaks on the road, while others cut branches from the trees and spread them on the road. The crowd went ahead of him that followed shout, "Hosanna to the Son of David. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest heavens." Hallelujah. When Jesus entered Jerusalem, the whole city stirred and said, "Who is this?" The crowd answered, "This is Jesus, the prophet from Nazareth in Galilee." जेरुसलेम लागीं येतच जैतूनांच्या दोंगरा सोरशी बेतफाजे पावल्या उपरांत जेजून दोगां शिसांक अशें सांगून धाडलें, "तुमच्या फुड्यान आसा त्या ग्रामान वचात. थंय रोखडे तुमकां मेळटले एक बांदलोले गाडू आनी ताच्या सांगाता ताचे शिंगरू. तांकां सोडात आनी म्हजे सोरशी हाडात. कोणी तुमकां कितें म्हणटात तर सोम्याक ताची गरज आसा म्हूण सांगात आनी तो रोखडोच तांकां व्हरूंक दितलो." हें सगळें घडून आयलें प्रवाद्या वरवीं देवान सांगून दवरलेले ते पाळच्या खातीर. सियोन शाराक सांगात, "हो पळय तुजो राज तुजेशी येता, तो विनम्र खालतो एके गाडवाचेर आनी ताच्या शिंगराचेर झूं घेतलोले आवयच्या पोराचेर तो बसून येता." शिसांनी वचोन जेजूक तांकां फरमायलें तशें केलें
आनी गाडवाक आनी शिंगराक हाडून तांणी ताचेर आपली आवरणां घाली आनी जेजू वयर बसयलो. खूब लोकांन आपली आवरणां वाटेर पाटलायली. दुसरी कांय जाणां झाडांचे ताळे मोडून ते वाटेर शिंपडायतालीं. फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतालो तो लोक बोब मारून म्हणटालो, दाविदाच्या पुताक जय, सर्वेस्पराच्या नांवांक येता ताका जय, भंय वर्त्या देवाक जय जय. आनी जेरुसलेमान प्रवेश करतोच हो कोण काय म्हणून आख्खे शार चल बळ्ळे. लोक जबाब दिवन म्हणटालो, हो जेजू गॅलिलांतल्या नासरेताचो प्रवादी. Hallelujah. हालेलुया. Was there honor when Jesus came? आनी जेन्ना जेजू भितर सरलो जेरुसलेमान तेन्ना ताका मान फाव जालो. Yes or no? होय की न्हय? Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. जेजूक हारका. Now, what I want to tell you, like in your own home, तर आतां हांव तुका कितें सांगूंक सोदता की तुजेच खास तुजेच घरान you are the temple in your house. तुजे घर जावन आसा एक देव मंदिर. You gather in the name of Jesus. जेजूच्या नांवान तुमी एकठांय जातात. Even when you pray, do you feel जेन्ना that तूं presence मागणें that the सुद्दां Lord is करता walking तेन्ना around you? तुमकां तुमचे सोर भोंवती देव तुमचे मदें देव हाजीर आसा, चलता, ताजो अनुभव तुमकां आसा. Hallelujah. हालेलुया. Or you are so heavy with the things that are happening तूं around. इतके जोड जाल्ले आसा, सोर भोंवती घडटा त्या वस्तूंनी. Hallelujah. हालेलुया. That everything that in your house, it is centered to do with your master. की My master has come today. Let's तुजे pray. घरान सगळे कितें Let's worship him. Let's thank him. तर तुजे घरान सगळेच कितें घडटा तातूंत केंद्रीत जागो देवाकूच आसा की आमी देवाक नमस्कार करया, मान दिवया, आमी प्रार्थना करया. Or your mind is still in ओ the old तुजे days. मन तरी अजुनी आदले वस्तूंनी Are रिगलोले you आसा. knowing that God is holy? Your life has to be holy. तुका माहिती आसा की देव जावन आसा पवित्र आनी तुजे जिवीत पवित्र जावंक जाय. That you have to prepare yourself to have God in you. की तुवें तुजे तयारी करूंक जाय की देव तुजे भितर वस्ती करता म्हूण. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गा. Jesus told the parables of the two sons. जेजून दोग पुताचे वपार सांगले. Hallelujah. Hallelujah. Verse 28. What do you think? There was a man who had two sons. He went first and said, Son, go and work today in the vineyard. I will not, he answered. But later he changed his mind and went. Then the father went to the other son and said the same thing. He answered, I will, sir. But he did not go. Hallelujah. Which of the two did what the father wanted? The first? They answered. Jesus said to them, Truly I tell you, the tax collectors and the prostitutes are entering the kingdom of God ahead of you. For John came to you to show you the way, righteousness, and you did not believe, but the tax collectors and prostitutes did. And even after you saw this, you did not repent. तुमकां कितें दिसता कोण एका मनशाक दोग पूत आसले ताणें पयल्या वर्शी येवन म्हणलें पुता वच आनी दाकाच्या मोळान आयज काम कर. पुतान म्हणलें वेता सायबा पूण वचोंक ना. मागीर दुसऱ्या लागीं वचोन ताणें तशें म्हणलें. पुतान जबाब दिलो ना वचो ना. पूण उपरांत मन बदलून तो गेलो. ह्या दोगां भितर कोणेन बापायची खुशी केली? ताणीं म्हणलें निमाण्यान. जेजून तांकां सांगलें हांव तुमकां खरेंच सांगता, धंत वसूलदार आनी शिंडोल बायलो तुमचे आदी सर्गीच्या राजान वेतात. कारण जुवांव देवाक मानता तसले जिविताची वाट दाखोवंक तुमचेशी आयलो पूण तुमी ताचेर भावार्थ दवरूंक ना. पूण धंत वसूलदारांनी आनी शिंडोल बायलांनी ताचेर भावार्थ ठेवलो. ते पळोवन तरी ताचेर भावार्थ दवरूंक तुमी तुमचें मन बदलूंक ना. तुमचे मन बदलूंक ना. Today we have to repent. तर आयज गरज आसा की आमी पश्चाताप करूंक We जाय. have to change our mindset. आमच्या मनाची स्थिती आमी बदलूंक We जाय. have to understand that are we living the life that God has given us? आमी ते जिवीत देवान आमकां फाव केला आसा ते आमी जियेता ताची सजमिकाय आमी घेवंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Hallelujah. हालेलुया. Hebrews chapter 12 verse 9. Hallelujah. Moreover, we have all had human fathers who disciplined us
and we respected them for it, how much more should we submit to the Father of spirits and life? आमचे स्वयंपाचे खाशा बापूय आमकां शिक्का दिताले आनी तरी आमी तांकां मान दिताल्यो तर आमकां जिवीत मेळपाक आमच्या सुर्गींच्या बापाक कितलो अदीक आमी मान दिवंक फावो ना जायत Hallelujah. हालेलुया How much we need to do that? कितकी गरज आसा की आमी करूंक जाय Hallelujah. We've Hallelujah. had our fathers. आमचे स्वयंपाची They बापूय disciplined us. They told us things. आमची ती शिक्का करताले आमकां कांय वस्तू ते शिडकायताले How much should we revere our Father? तर ह्याचे परस कितके आमी आदर दिवंक जाय आमच्या स्वर्गीच्या बापय Hallelujah. हालेलुया How many understand कितकी this? जाणां सजमतात हे Our Father in Hallelujah. heaven, आमच्या hallowed be thy name, holy स्वर्गीच्या be your बापा name. तुझे नाव पवित्र जावं Hallelujah. हालेलुया How many understand what I'm कितकी saying? जाणां सजमतात जे कितें हांव उलयतां So is it important in तो your एक life दे तुजे that your खातीर Father God is there for हे you? तुजे We जिविता need खातीर to म्हत्वाचें have जावन आसा respect. की तुजो स्वर्गीचो बापूय तुजे खातीर आसा आनी ताजे खातीर तुवें आदर दवरूंक जाय Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजूक हारका How many are blessed today? कितकी जाणां आयज आशिर्वादीक जालोले आसा Praise you, Jesus. जेजूक हारका Hallelujah. हालेलुया Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी Hebrews chapter 11, verse 7. By faith, Noah, being warned by God concerning events as yet unseen, in reverent fear, constructed an ark for the saving of his household. By this, he condemned the world and became an heir of righteousness that comes by faith. भावार्थाक लागून नुवान अशें केलें अजून दिश्टी पडोंक नासलेल्यो वस्तू देवान ताका गमयल्या उपरांत ताणें देवाची शिटकावणी भक्तीन मानून घेतली आनी आपल्या घराण्याक वाटावच्या खातीर ताणें तारू बांदले आपल्या भावार्थान ताणें संवसाराचेर खास्तीचे फर्मोण मारले आनी जे देवाक मानवलेली जावचे भाग भावार्था वरवीं मनशाक मेळटा त्या भागाचो नोवा दायजी जालो Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. जेसूक हारका See, they must have made fun of Noah हे पळय गोडीत तांच्यांनी नोवाचे तांच्यांनी मस्कऱ्यो केल्लो because जाय. it was a time that sin was there. People were कित्याक- drinking, people were doing all kinds of sins. तो वेळ And this आशिल्लो. one man stood up over there. वेळ आशिल्लो पातकाचो आनी खूब वेगवेगळे तरेचे पातक थंयसर चालू आशिल्ले Praise you, Jesus. जेजूक हारका How much do you stand like Noah? तर कितके परी तूं नोवा भाशेन तूं उबो रावता Some of you must be standing like कांय Noah. जाणां गोडे तुमी नोवा भाशेन तुमी उबे रावतात Hallelujah. हालेलुया Noah is one man. He नोवा stood एकटोच व्यक्ती आशिल्लो to save his दादलो family. आशिल्लो की ताणेन आपले घराब्याक वाटयलो Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजूक हारका Hallelujah. हालेलुया And he became the heir of righteousness. आनी प्रमाणीकपणाचो तो दायजी जालो But all this movement has to happen by faith. पूण हे सगळे फक्त घडटा भावार्थान We have to live and walk and we'll see the result of आमी what we जेवची believe. चलचे आनी गरज आसा आनी जे कितें आमी विश्वास दवरता ताजो परिणाम आमच्या दोळ्यान आमकां दिसून येतले Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजूक हारका Hallelujah. हालेलुया Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी How many are blessed today? कितकी जाणां आयज आशिर्वादीक जाल्ले आसा Hallelujah. हालेलुया Shall we really come, humble ourselves before God? खऱ्यानूच आमी देवा समोर आमी खालती जावया Hallelujah. हालेलुया Ask His mercy. आनी ताजी दया आमी मागून घेवया Lord, free us from the things of the world. दुनिया संवसाराचे वस्तूंसान आमकां स्वतंत्र कर Help us आमकां आदार दी to revere you. तुका मान आनी आदार दिवं Every scripture is so powerful. How much do दर you एक शास्त्र ignite yourself when you speak His word? सामर्थ्यीत जावन आसा तर जेन्ना तूं ते उतर कबूल करता तूं कितके उजान पेट्टा Even when you say in the name of Jesus, it will जेन्ना तूं happen. जेजूचें नांव घेता आनी जेजूचें नांव अशें जातोलें जेजूच्या नांवान अशें जातोलें तें घड Or जरूर you जातोलें doubtful about your faith. ओ तूं तुज्या भावार्था विशीं तूं दुबाव आसा You're wrong. तूं चुकला God's kingdom cannot be shaken. देवाचें राज कधीच हालोवंक शकना Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवाक हारका Hallelujah. You have Hallelujah. to speak what the word tells you. पूण त्या परिस्थितीन तुवें उलोवंक जाय जे देवाचें उतर तुका सांगता त्या परिस्थिती विशीं Hallelujah. हालेलुया So you have to revere. You are तर the living तुवें आदर temple. दिवंक जाय कित्याक तूं
देवाचे जिवे मंदिर जावन आसा. Do you understand everything that you deal, Ani- that God is dealing with you? तुका God is around you. God is hearing you. God is checking your life whether you are really faithful. By faith, Noah built the ark. तुका सोजमी काय आसा की तुजे जिवितान देव तुजे तपासणी करता, देव तुजी परीक्षा घेता, कितको तूं विश्वासी आसा, तुजे सर्व वस्तूंनी देव हाजीर आसा. Jesus is the ark of the covenant. नोआ भावार्थान तो आपले गोराब्याक ताणें वाटयलो आनी जेजूसान आसा तो नवे तारू. Are you building the ark in your home? तो तूं ते तारू बांदून हाडटा तुज्या Are you गोराब्याक. building the ark in your workplace? तो तुजे ते तारण तुज्या कामाच्या जाग्यार तूं बांदून हाडटा. Are you building an ark where you go to learn तो जिसो तूं शिकोंक वेता ते जाग्यार तूं तारू बांदून हाडटा. so that people, the world can come and be saved आनी अशें करून in the लोकांक name of जेजू Jesus through क्रिस्ताच्या you? नांवान तुजे उदेशीर हांगा येवन तांकां तारण मेळोंक शकता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. So I stop the message. म्हजो संदेश हांगासर हांव सोंपयता. Work on your lives. तुजे जिवितार वावर कर. Hallelujah. हालेलुया. You need to save the world. गरज आसा की संवसाराचें थारण तुजे उदेशीर मेळोंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. What you have, the world doesn't have. जे कितें तुजे कडेन आसा ते संवसारा कडेन But ना. if you don't manifest, पूण ते तुजे कडेन आसा पळय ते many times you'll be living in a situation which is प्रदर्शित very जायना tough. जाल्यार खूब जाणां एकदमूच आगोट परिस्थितीन तुमी जियेता But then you're just pointing fingers to आनी others. त्या आगोट परिस्थितीन तूं फकत येरांक बोट दाखयता. It's to do with your personal relationship with पूण ते God आगोट that will परिस्थितीन make you rise. आगोट परिस्थिती विशय जावन आसा की तुजे संबंध देवा सांगता आनी त्या संबंधीन तूं कितके उपरा आसता. 1 Peter, hallelujah. Chapter 3 verse 15 says, hallelujah. But in your hearts, revere Christ as Lord. Always be prepared to give an answer to everyone. उरफाटी क्रिस्त तुमचो सोमी म्हूण तुमच्या काळजांनी ताची भक्ती करात आनी क्रिस्ताचेर कित्याक म्हूण तुमी विश्वास बरवांचो Or दवरतात. ask you to give the reason for the hope that you have. अशें तुमचे लागीं कोणें विचारलें जाल्यार But do this with gentleness and असल्याक respect. जबाब दिवन सदांच तयार रावात. How much do you answer everyone wherever you मान are? आनी रेस्पेतान कितके तुमी जिसोर आसात सर्व जाणांक तुमी जबाब दितात That your hope is only in Jesus की Christ. तुजो विश्वास फक्त जेजू क्रिस्तान भितर आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. I want you to go home, read the scriptures. म्हाका जाय की घरा वचून तुमी ह्या शास्त्राचे वाचणे तुमी करचे. Hallelujah. हालेलुया. Because of times and seasons. कित्याक वेळ आनी ऋतूक लागून Hallelujah. हालेलुया. You'll find that you're drifting away. तुमी पळयतले की तुमी कुशीन सरतात. Prince of this air is not allowing you to reach ये your वाऱ्याचे destination. कुंवर Please तुका humble yourself and हाडयता. realize तुजे you are under attack. तुका हाडयता तुजे मंजिला कडेन पाव. Not allowing to rise up where you तुजेर are. आक्रमण मांडलेलें आसा आनी तुका उपरासूंक जायना. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. I will pray now. आतां मागणें हांव करतलो. Hallelujah. हालेलुया. Father God, I pray for each one, Lord Master, दोरी those who एकल्या are खातीर watching दुनिया खातीर दुनिया online, मागणें that they करता. be blessed, Lord Master. दूरदर्शनार ते पळयतात की ती आशिर्वादीक I जातली. pray their hearts and reverence to you will grow, Lord हांव Master. मागता बापा की तांचे काळीज आनी आदर तुका दिता ते वाडटले. Hallelujah. हालेलुया. That they will study and take the scriptures, की Lord Master. ती शास्त्राची ती अभ्यास करतली आनी मनन करतली. Hallelujah. Hallelujah. Because we all of us need you, Jesus. कित्याक आमकां सर्वांकूच गरज आसा तुजी जेजू. Help us to understand आमकां the आदार gravity दी सजमोंक ही खोलाय कितें पळय ती of our calling. आमचे आपुणीचे खोलाय सजमोन घेवंक दुनिया Hallelujah. आमकां आदार दी. Thank you, Lord. दुनिया दिनवास Lord, I bless each one. दोरी एकल्याचेर हांव आशिर्वाद मागता दर दुनिया. Hallelujah. Whatever happens तर around कितें आमचे सरभोंवती घडोनी doesn't affect our walk आमचे with you. ते आमचे तुमचे सांगात आमी चलतात ताजेर कसलोच परिणाम हाडूंक शकचो ना. Thank you, Lord, for everything. दुनिया सर्व वस्तू खातीर हांव तुका आर्गां दिता. Help us, Lord, to be the light. दुनिया आमकां आदार दी उजवाड जावं.
to this dark world. या काळुकाच्या संवसारांत I bless each one. दर एकल्याचेर हांव आशीर्वाद मागता Whatever दोनया situation you're going तांचे through, तुझी परिस्थिती कितें जावं दी Jesus will take you out of that जेजू situation. तुका त्या परिस्थितीन सान भायर जरूर The Lord काडटलो will bless you. आनी दोनया तुका आशीर्वादीक करतलो And the Lord will make your light shine. आनी दोनया तुजे उजवाड आनी फांकारूंक तुका करतलो Every sickness, दर एक पिडा every pain, दर एक दुख every struggle दर एक कश्ट be gone in the name of Jesus. जेजूच्या नांवान कोटसर I bless each one. आनी दर एकल्याचेर हांव आशीर्वाद Jesus' मागता name I जेजू pray. क्रिस्ताच्या नांवान हांव प्रार्थना करता Amen. आमेन